हांव जावन आसा स्नेहा ज्ञानेश्वर मोरजकर. हांव साळप्यां कांदोळे रावतां. आमी सरान आमच्या इतके डॅवलपमेंट केल्ले आसा कांदोळेन. बिचार जे ट्युरिस्ट येताले तांकां टॉयलेट नाशिल्ली, बिचार तेणें टॉयलेट घालून दिल्या, टॉयलेट्स. मागीर सगळे रोड, सगळे भितरले भायले म्हण नाका, मेनूच रोड म्हण नाका, सगळे रोड हॉट मिक्स करून उडयले. मागीर खंय कितें आतां आमचे गणपती पायता साळप्यां, थंय बरें आमकां सगळे टायल्स घालून बरें ब्युटिफिकेशन केलां. आनी ऑल ओवर म्हणटा ते सगळे म्हणजे कानोळे सगळे चकचकीत करून उडयलां. पार्रा बिर्रा सगळे सामके क्लीन आनी बरें करून दवरलां तेणें. हें हांव सांगूंक सोदतां. आमचो सपोर्ट आसात ताका, कित्याक हांव पार्टी पळोवन ताका हें करना. हांव एज अ तो मायकल लोबो मनीस बरो, हांव पार्टीक हांवें पळोवंक ना, तो मनीस बरो म्हणून हांव मायकलाक वावुरतां.